कौशिक जाले. जालें सुरू. म्हाका खबरूच ना, नवें रे म्हजे खातीर. तर मोगाळ भावांनो, भयणींनो, इश्टांनो, सगळ्यांक येवकार म्हणटा. हो म्हजो पयलो व्हिडिओ आनी माफी मागता. खूब दीस लायले, लोगो रिलीज केलो आनी पयलो व्हिडिओ घालपाक खूब दीस केले हांवें. पूण तरी तुमी माफ करतली अशी आशा दवरता आनी फुडें वता. तर आयज म्हजो पयलो व्हिडिओचो टॉपीक मातसो विचित्र आसा. तुमकां आवडत ना आवडत म्हाका खबर ना, पूण ह्या एका व्हिडिओचेर म्हाका जज करनाकात. मुखार हांव तुमचे खातीर खूब बरे बरे व्हिडिओज घेवन येता. तर पयले व्हिडिओचो टॉपीक आसा आमचे बॉलिवूड एंड बॉलिवूड एक्टर्स. पयलो एक्टर आमचो आसा तो चुंबन देवता. फाटीं हांव घरान एकटो आशिल्लो. आतां व्हडलो जाला न्ही, कितें करतलो, टी व्ही पळयता तेन्ना वाटेर म्हाका तें एडल्ट एक पिक्चर मेळ्ळें, तें म्हणजे मर्डर. फर्स्ट पार्ट. आमचो चुंबन देवता मेन लीड आसा तातूंत आनी आमची मल्लिका मॅडम, मल्लिका शेरावत जी आसा ती मेन लिडार आसा तातूंत. तर तो पिक्चर हांव पळोवपाक बसलो. त्या पिक्चरान तुमकां सांगता, आमच्या चुंबन देवतान इतली बरी एक्टींग केल्या. म्हणजे एक तर तो त्या हिरोईनीच्या कपड्यांनी नाजाल्यार तिच्या ओठांनी लिपून आशिल्लो. तर त्या पिक्चरान ताणें आपलें अशें म्हणून वेगळें कितें दाखोवच ना. तशेंच जेन्ना जग देवान तयार केल्लें, हो आमचो चुंबन देवता जो आसा तो देवाचो सामको लाडको भुरगो, सामको लाडको, ताची खूब पुरबाय केल्या आसतली ताणें. तर जेन्ना देवान जेन्ना हें जग निर्माण केलें तेन्ना तांणी चुंबन देवताक उलो मारलो. एका वाटेन अशें आसतलें की, बेटा इमरान इधर आओ, देखो मैंने ये दुनिया बना दी है, सुंदर सुशील, जाओ चुमो चाटो जो जी चाहे वो करो. अशें म्हणलें आसतलें आनी ताका सोडून दिला आसतलो. म्हणून तो आज इतलो बॉम्ब डिफ्युजर आनी चुंबन देवता म्हणून ताका लोक मानतात. तर तसोच आमचो दुसरो कलाकार आसा रणवीर सिंग. रणवीर सिंग तुमी पळयला आसतलो. ही इज अ ओवर एक्सायटेड गाय. तो मनीस सामको आळशी भुरगो सामको. पूण एट द सेम टायम ही इज ओवर एक्सायटेड ऑल्सो. ओवर एक्सायटेड कित्याक काय, तो बारीक बारीक गजालीक व्हडले करून सांगता. आनी आळशी कित्याक काय म्हणल्यार फाटीं ताजो एक पिक्चर आयिल्लो, तो म्हणजे बेफिक्री. त्या पिक्चराची ताका जेन्ना स्क्रिप्ट ऑफर केली ताणें वाचली. बरें आसा, मॅक्सिमम सीन्स खाटीर आसा. आळशी भुरगो कितें करतलो, खाटीर आसा न्ही, करया बायक करया, खाटीर न्हिदलो तो. तशें तागेलें. तसोच ताजो फाटीं एक पिक्चर आयिल्लो भाजीपाव मस्तानी. भाजीपाव मस्तानी ही स्टोरी केन्नाच्या काळा वयली, सत्य घटनाचेर आधारीत पिक्चर तें. पूण त्या पिक्चराची हाणें कसली वाट लावची. कितें काय म्हणल्यार, हाका जर भुरगो जावपा जाय जाल्यार हो आमच्या पिगी चॉप्साक घेवन वता बाथरुमांत, तिका न्हाणयता आनी 9 म्हयन्यांनी भुरगो. तसोच दुसरी बायल ताची दिपिकाक व्हरता. दिपिका खातीर तो व्हडलें महल बांदता. त्या महलाच्या एंट्रन्साक तो फावंटन दवरता. हो येता तिका मेळपाक, फावंटनान शाहरुख खाना स्टायलीन उबो रावता. दिपिका येता, ताका घट्ट मिठी मारता. पळयता 9 म्हयन्या भुरगें परत. म्हणल्यार कितें, त्या काळार भुरगें जावपाक झेंगे सोडून उदक लागतालें अशें तुमी दाखोवपाक सोदता. बरें, तेंय सोडा. तसोच आमचो एक सिनियर मोस्ट कलाकार आसा, तो म्हणजे अजय देवगन. ताणें आज पर्यंत इतली कामां केलें, इतली फिल्म इंडस्ट्रीन इतली कामां केलीं ताणें. आय रिस्पेक्ट हिम फॉर दॅट. पूण ताणें इतल्या वर्सांक ताका एकाय पिक्चरान कोणाक किस करपाक मेळूंक ना बाबड्याक. ती उमेद भागोवपाक म्हणून स्पेशली आपले पयशे म्हणल्यार आपलें प्रोडक्शन आनी आपल्या डिरेक्शनान ताणें एक पिक्चर काडलें, तें म्हणजे शिवाय. त्या शिवायान ताणें 2 दोंगरां मदीं खाचीन टेंट लटकयलो आनी तातूंत पाखल्याक किस करपाक लागलो. कितें काय म्हणल्यार इतलीं वर्सां करपाक मेळूना म्हणून एकदम खाच काडली, तें बी पाखल्या वांगडा. आरे किस करता त्या वजनान टेंट पडपाना, मातशी तरी चिंता मरे, कॉमन सेन्स वापरा मरे. सोडा. तर हो आशिल्लो म्हजो आयचो पयलो व्हिडिओचो टॉपीक. देवा कडेन मागता तुमकां आवडला आसतलो. तर सोंपोवच्या पयलीं एक बारीकशी कविता म्हणटा आनी सोंपता. म्हजो एक इश्ट आसा वाड्या वयलो, ताणें ती बरयल्ली. ती म्हणजे पोपटाचेर. पोट नितळ करपाक घेतात तुमी पाठणकर कडा. पोट नितळ करपाक घेतात तुमी पाठणकर कडा, आनी म्हज्या भक्तांचें भविश्य सांगपाक बाबा का पोपट हमेशा खडा. देव बरें करूं.